नमस्कार, कारवार न्यूज तुमका स्वागत करता। शिर्शी श्री मारिकांबा देवस्थानात धार्मिक सेवेचे दर खूप प्रमाणात वाढयलात, तेजन भक्त आणि सार्वजनिकाला बेजाराक कारण झाला। शिर्शी श्री मारिकांबा देवस्थानात धार्मिक सेवाची दर वाढयल्याबद्दल ऑगस्ट 5 तारखेक देवस्थानाच्या बाहेर बोर्ड घायला आणि सप्टेंबर 5 तारीखपर्यंत भक्ताक आक्षेप घालूक अवकाश दिला। रुद्राभिषेकाक 10 रुपयेच्या बदलाक 100 रुपये ಸೇವಾ ದರಗಳನ್ನು ಈಗಾಗಲೇ ಪರಿಷ್ಕರಿಸಿ ನೋಟಿಸ್ ಬೋರ್ಡಿಗೆ ಮತ್ತು ಪತ್ರಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಚಾರಪಡಿಸಲಾಗಿದೆ। ಅದಕ್ಕೆ 1 ತಿಂಗಳ ಕಾಲಾವಕಾಶವನ್ನು ಜನರ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ತಿಳಿಸಲು 1 ತಿಂಗಳ ಕಾಲಾವಕಾಶ ನೀಡಲಾಗಿದೆ। मृत्युंजय शांतीक 1001 रुपया बदलाक 3500 रुपये, सत्यनारायण कथा 325 रुपये बदलाक 1500 रुपये, निरंतर पालखी सेवेचे दर 6001 रुपयाच्या बदलाक 25000 रुपये केला। कार्तिक दीपोत्सवाक 1 दिवसाचे सेवाचे दर 750 रुपयेच्यान 5000 रुपये केला। तसेच इतर सेवा दर बी वाढवून बोर्ड घायला। धर्मदर्शी प्रशासकीयाच्या ह्या क्रमाक सार्वजनिक आणि भक्त लोकांन असमाधान व्यक्त केला। ದೇವಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾದಂಥ ಮಾರಿಕಾಂಬಾ ದೇವಸ್ಥಾನ ಕೂಡ ಒಂದು। ಆ ದೇವಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಈಗ ಬಂದಿರುವಂಥ ಕಮಿಟಿ ಸೇವೆಗಳಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ದರಗಳನ್ನು ಏರಿಸಿರೋದು ನಮ್ಮ ಸಾರ್ವಜನಿಕರಲ್ಲಿ ಸರಿ ಕಾಣೋದಿಲ್ಲ। ಯಾಕೆ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದ ಸುಪ್ರಸಿದ್ಧ ದೇವಸ್ಥಾನವಾದಂಥ ಶ್ರೀ ಮಾರಿಕಾಂಬಾ ದೇವಸ್ಥಾನ ಶಿರ್ಸಿ ಇಲ್ಲಿ ಆಡಳಿತ ಕಮಿಟಿಯು ಪ್ರಸಕ್ತ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಇಂಥ ಕೋವಿಡ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುವಾಗಲೇ ಸೇವಾ ಶುಲ್ಕವನ್ನು 1000 ಪಟ್ಟು ಹೆಚ್ಚಿಗೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ। ಇದರಿಂದ ಜನರ ಸೇವೆ ಏನಿದೆ, ದೇವರ ಸೇವೆ ಭಕ್ತಿ ಇದನ್ನು ತಡೆಗಟ್ಟಲಿಕ್ಕಾಗಿ ಮತ್ತು ಹೈಟೆಕ್ಗರಣಗೊಳಿಸಿ ದುಡ್ಡಿನಿಂದಲೇ ಸೇವೆ ಸಿಗಬೇಕು ಅಂಥೇಳಿ ದೇವಿಯ ಆಶೀರ್ವಾದನ ಪಡಿತಕ್ಕಂಥ ಜನಸಾಮಾನ್ಯರ ಹಕ್ಕನ್ನು ಕಸ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ಆಡಳಿತ ಕಮಿಟಿ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿದೆ। सिबड नौदलात स्थानिक लोकांक उद्योग आणि कॉन्ट्रॅक्ट दिवं जाय म्हण आग्रह करून कर्वे संघटनेच्या कार्यकर्त्यांनी ब्रेस्टवाराक स्ट्राईक केलो। कारवार तालुक्याच्या संक्रुबाग सिबड नौदळाच्या गेटालागी जमून थोडे वेळ स्ट्राईक केले कर्वे संघटनेच्या कार्यकर्त्यांनी न्याय द्या म्हणून आग्रह केले। नौदळासाठी स्थानिक लोकांनी आपली जमीन दिलात, तसले लोकांक उद्योग दिनासतना अन्याय करते आसात। स्थानिक लोकांक उद्योग दिवं जाय, तसेच कामगिरीचे कॉन्ट्रॅक्ट स्थानिक लोकांकच दिवं जाय असे त्यांनी आग्रह केले। जर ही मागणी पूर्ण करून जाल्यार पुढच्या दिवसाक व्हड प्रमाणात स्ट्राईक करचे बद्दल त्यांनी ताकीद दिले। Everything I know, we are Karnataka Ratna Vediki, your CM, your director, MD, everyone know. Okay, you have to take action. It's our Karave president. गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांनी ब्रेस्टवाराक बेळगाव गेलताना अलग अलग पाककृती करचे दुकानात भेट दिले। गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत बेळगावाक भेट दिली तेन्ना थंयचे MLA अभय पाटील यांचे कडच्यान पाककृती आणि थंय आशिल्ले अलग अलग राज्याचे आणि देशाचे खाणे तयार करचे बद्दल माहिती घेतली। तसेच असली पाककृती गोवा राज्यात बी करचे अपेक्षा व्यक्त केली। गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत दुरुस्ती काम सुरू आशिल्ल्यान बंद आशिल्लो रामनगर ते अनमोड रस्तो बगी सुरू जातलो। गोवा बेळगाव महामार्गाचेर रामनगर ते अनमोड रस्तो अर्धवट स्थितीत आशिल्ल्यान रस्त्यात व्हड फोंड जाल्ले। जिल्हाधिकाऱ्याल्या आदेशावयल्यान दुरुस्ती करूक हो रस्तो संपूर्ण बंद आशिल्लो। कारवार असिस्टंट कमिशनर विद्याश्री चंदरगी, जोयडा तहसीलदार संजय कांबळे तसेच संबंधित विभागान ब्रेस्टवाराक या रस्त्याची पाहणी केली। दुरुस्त काम करूक घेयिल्ले ठेकेदाराक तेमी सूचना दिली। तशेंच अस्तुली ब्रिज आणि सगळो रस्तो 20 दिवसात दुरुस्त करून दिवचे आश्वासन ठेकेदारान दिला।
लहान वाहन बस ॲम्ब्युलन्स हेमका येऊक वचूक रस्तो बग्गी सुरू करतले तशेंच NHI मार्फत प्रमाणपत्र मेळटरीत जड वाहनाक बी रस्तो सुरू जातले अशें तेमी सांगले. ಗೋವಾ ಅನ್ಮೋಲ್ಡ್ ರೋಡ್ ಏನಿದೆಯಲ್ಲ ಅದರದ್ದು ಪ್ರಸ್ತುತ ವಸ್ತುಸ್ಥಿತಿ ಏನಿದೆ ಮತ್ತೆ ಅದು ಯಾವ ರೀತಿಯಾಗಿ ಲೈಟ್ ವೆಹಿಕಲ್ಗಳ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಏನಾದ್ರೂ ಅದು ಅನುಕೂಲ ಆಗತ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅನ್ನೋ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಅದನ್ನ ಸ್ಥಳ ಪರಿಶೀಲನೆ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಅಲ್ಲಿ ನಾನು ಮತ್ತೆ ನಾನು ಅಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಕಮಿಷನರ್ ಮತ್ತೆ ನಮ್ಮ ತಹಶೀಲ್ದಾರ್ ಹಾಗೂ NHಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಂತಹ ಇಂಜಿನಿಯರ್ಸ್ಗಳು ಹೋಗಿ ಸ್ಪಾಟ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಸ್ಪಾಟ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಕಂಡು ಬಂದಿದ್ದು ಪಬ್ಲಿಕ್ ಇದ್ರು. ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಗೆ ಏನ್ ಕಂಡು ಬಂತು ಅಂದ್ರೆ ಇನ್ನು ಮಳೆ ಇದ್ರಲ್ಲಿ ಮಳೆಗಾಲದಲ್ಲಿ ನಾವು ಇರೋದ್ರಿಂದ ಅವ್ರಿಗೆ ಈಗ ಮಳೆಗಾಲದಲ್ಲಿ ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಆಗಿ ವರ್ಕ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಿ ಜಾಸ್ತಿ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಮಾಣದ ಪಾಟ್ ಹೋಲ್ಸ್ ಗಳು ಇದೆ. ಅಂದ್ರೆ ಹೊಂಡೆಗಳು ಜಾಸ್ತಿ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಅದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸೇಫ್ಟಿನೆಲ್ಲ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ಮತ್ತೆ ರೋಡ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಈಗ ಜಾಸ್ತಿ ಏನು ಮಳೆ ಆಗಿರೋದ್ರಿಂದ ಅಲ್ಲಲ್ಲಿ ಕಿತ್ತು ಹೋಗಿ ಹಾಳಾಗಿದೆ. ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಿಯಾರಿಟಿ ಬೇಸ್ ಮೇಲೆ ಅದನ್ನ ಒಂದು ಮೋಟ್ರೇಬಲ್ ಆಗೋ ತರ ಅಂದ್ರೆ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಈ ಲೈಟ್ ವೆಹಿಕಲ್ ಗಳಿಗೆ ಅನುಕೂಲವಾಗಿ ಸ್ಪೆಷಲಿ ಸ್ಕೂಲ್ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಆಂಬ್ಯುಲೆನ್ಸ್ ಗಳಿಗೆ ಮತ್ತೆ ಈ ತರ ಲೈಟ್ ವೆಹಿಕಲ್ ದಿನಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಏನ್ ಜನ ಓಡಾಡ್ತಾರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಅದರಿಂದ ಏನು ಹಾನಿ ಆಗಬಾರ್ದು, ಅವ್ರಿಗೆ ಪ್ರಾಪರ್ ಆಗಿ ಓಡಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅನುಕೂಲ ಆಗಬೇಕು ಅನ್ನೋ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ತುರ್ತಾಗಿ ಇದನ್ನ ಕಾಮಗಾರಿ ಕೈಗೊಳ್ಳೋದಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ಇಂಜಿನಿಯರ್ಸ್ಗೆ ನಾವು ಸೂಚನೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ. रामनगरात वाढते अशील चोरीचे प्रमाण पळून घेऊन व्यापारी लोक स्वतः गस्त घालतले. रामनगरात चोरीचे प्रमाण वाढला. 4-5 दिवसा पहिले चोरी जाल्ल्या मोबाईल दुकाना लागी आशिल आणीक एक मोबाईल दुकानाचे पत्रे फोन बुधवाराक मध्यरात्री चोरी झाली. त्याच्यानंतर चहा हॉटेलात गल्ल्यात आशिल पैसे चोरी करून हॉटेलात आशिल कोल्ड्रिंक घेऊन पार्टी केल्याचे बी पळोवक मेळ्ळे. लागी आशिल कपड्या दुकानाचे पत्रे फोन थंयच्यान कपडे घड्याळ गॉगल चोरलात. जाल्यार गल्लत उघडूक ना जावन पैसे चोरचे प्रयत्न असफल झाल्याचे दिसून येयले. वारंवार जाते आशिल चोरी पळोवन व्यापारी वर्गात भयेचे वातावरण निर्माण झाला. आता व्यापारी लोक स्वतः रात्री गस्त घालतले असे तेमी सांगले. फ्रीज ओपन इथं नीर कुठून घेतात. रामनगर धारवाड मार्गाचेर एक टेम्पो रुखार आदळण घेऊन वाहनाचे खूब इतले नुकसान झाले. रामनगर धारवाड मार्गाचेर हुबळीच्यान पणजी वयते आशिल टेम्पो ब्रेस्तवाराक सकाळी स्टेरिंग रॉड तुटोवन घेवन रामनगर सीतावाडा मोडणाचेर रुखाक आदळिलो. वाहनाचे फुडील भागाचे खूब लुकसान जाला. नशिबान चालकाक किरकोळ दुखापत जाल्ल्यान रामनगर दवाखान्यात तेमचेर उपचार केले. दांडेबाग समुद्र किनारीचे सुमार 3 मीटर लांब मरण झाले डॉल्फिन मेळ्ळे. वन विभाग अधिकाऱ्यान तेका शवविच्छेदन परीक्षा करून पूर्ण गेले. कारवार तालुक्याच्या माजाळी ग्रामपंचायती भागायोचे दांडेबाग समुद्र किनाऱ्याचेर 2.70 मीटर लांब आशिल्ले मृत डॉल्फिन पत्तो लागले. हे डॉल्फिन वय जावन मरण जाला अशें वन विभागाच्या अधिकाऱ्यान सांगला. तशेंच हे डॉल्फिन झाडां शिरकून भायर येवंक जायनासतना तडपडून मरण पावयल उरतले असो अंदाज केला. जाग्यार येयले DFO KV वसंत रेड्डी, सहाय्यक वनसंरक्षण अधिकारी शरण कुमार आणि इतर अधिकारी समोर मरण झाले डॉल्फिन पुनले.
नजर घाला शुक्रवारच्या पंचांगाचेर. ब्रेस्वाराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 36 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. ब्रेस्वाराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात मिळालेल्या 36 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेसपैकी कारवारात 12, अंकोलासह कुमटात 5, होन्नावर 2, भटकळ 4, येल्लापूर 5 आणि मुनगोडात 2 पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर 54,808 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. त्यापैकी 53,747 लोक ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 300 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते असतात. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्या भितर कोरोना पायान 761 लोकांना मरण झाला. आयचा इतलत न्यूज मुखाल न्यूज खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूज खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूज खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.